तीन बँकाचे दोन तीन बँकाचे जे आसा पळय न्ही ते विशय लक्षात आयिल्ले आसा. ते हे तिनूय बँकांतले विशय जशे पळय न्ही तो बरेच पयलीं म्हणजे 2022-2023 न्ही बरेच पयलीं हे मिसमॅनेजमेंट जाल्लें आसा आनी ताजेर आमी दोन तीन ऑर्डर घातिल्ले आसात की जे पयशे रिकवरी करपाक जाता. उदाहरणार्थ काही फेक लोन्स आसात, काही लोन्स रियल आसात म्हणजे बरोबर आसात, पूण जी फेक लोन्स आसात तांचेर वेगळे पद्दतीन एक्शन घेवचें पडटलें आनी जेणे खरेंच लोन घेतिल्लें आसा 1 लाख 2 लाख 3 लाख 4 लाख 5 लाख तांचे कडल्यान जितली जाता तितली बेगीन रिकवरी करून जांगेले कोणाले डिपॉझीट जे आसा पळय ते डिपॉझीट आमी रिफंड करपाक पळयतात. जितले शक्य आसा तितले जाता तितले बेगीन म्हणजे आमी डिसेंबर हे टार्गेट दवरला. 2024 डिसेंबर टार्गेट जितले मॅक्सिमम रिकवरी करपाक जाता. दुर्दैवान आसतालें आसा की ह्या सोसायटीनी एसएस सुद्दां ऍड करूंक म्हणजे बँक सुरू करता आसतना जावं ह्या खातीर तांची मनाची भावना बी बरी आशिल्ली, पूण जशे पयशे येवपाक लागले तशें तशें मागीर तांची वृत्ती जी आसा पळय ती बदलत गेली आनी बदलत गेली कशी म्हणजे ताजो अपव्यय करपाचो गैरव्यवहार करपाचे हे तांचे हातूंत सुरू जालें आनी त्यामुळे विजनरी बँक नंतर मागीर ही बँकाची महिला आदान मार्शल आनी तिसरी अष्टगंधा ही बिचोली अशे 3 बँको जे आसात पळय न्ही ते सद्या सामके रेड लिस्टाचेर आसात आनी 2024 पर्यंत ताचो जो कितें वेव्हार आसा पळय न्ही ऑफकोर्स आतांचे वेव्हार चालू ना. आमी ते लक्ष दवरना ते लक्ष म्हटल्यार एसएस तांचे फायंड आउट करपाचे, एसएस जमले डिस्पोज ऑफ करपाचे आनी जे कितें आसात ते आनीक जांचे कोणाचे रियल लोन आसा ते रिकवरी करपाचे आनी जे बोगस केल्ले आसा पळय त्या संबंधी ऑफकोर्स हे सगळे बँकांनी क्रिमिनल केसीस वगैरे फायल जाल्ले आसात. आमचे कॉपरेटीव डिपार्टमेंट आसा पळय कॉपरेटीव डिपार्टमेंटान केसीस फायल केल्ले आसात. आतां काही वेळ जाता कितें अशा प्रकारचे क्रिमिनल केस वगैरे फायल जाता पळय ते वेगवेगळ्या टप्प्याचेर पेंडींग उरतात आनी डिले जाता. एक्चुअली तो हे जो प्रोसेस आसा तो मातसो एक्सप्रेड जावपाक जाय. ऑफकोर्स आमी दुसरी एक डिटरंट भंय घालपाक दिल्लें आसा ते म्हटल्यार अशा प्रकारचे लोक सहकार क्षेत्रात जे काम करतात पळय न्ही तांकां पर्मनंटली डिस्क्वॉलिफाय करतात. अशे पद्दतीन जवळ जवळ 40 वयर लोक कोणाक सद्या आयच्या परिस्थितींत डिस्क्वॉलिफाय केल्ले आसा जे सहकार क्षेत्रात परत खंयच्याच रुपान येवंक शकना. सो वूड देयर बी ऑल्सो एन इन्वेस्टिगेशन इन दीस केसीस कित्याक जाणा कित्याक ते लोकांचें एक म्हणणें आसलें की तेच ऑफिसर आसले पळय त्या बँकीन ते भायर व्हरून त्या दुसऱ्या हितूंतल्यान तांकां लोन घेवंक लायताले तेच लोन पडटा तेंकोडे येताले आनी थिंगाच घुंवताले. सो इट वॉज अ बीग रॅकेट जे आमकां ते प्रेस कॉन्फरन्स लोकांनी सांगलें. आतां तांकां लोन दिताले तांकां लोन बँक दिताली न्हू तेच तांकां कोणा कडच्यान वचून ते हे हाडपाचें पडटा पळय लेटरां हाडचें पडटा त्याच हितून धाडटा म्हणल्यार लायक टीव्ही बाग घेवपाक ते एक सांगताले आमकां मार्शल महिला तेच सांगलें त्यांनी कितें केलां दिसता म्हायती मेळच्या प्रमाणे आय नॉट व्हेरीफायड की इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट्स विकपाचे शॉप घातिल्ले आनी त्या शॉपाचेर टीव्ही वगैरे वगैरे जे कितें आसा इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट्स ही सगळी विकपाचे हे करतात ताका लोन दितात पूण तातूंत भितर ते 10 जाणां मॅनेजर जाय दांतली 9 बोगस आसताली एक कोण खरो आसता म्हणजे खरोच तो टीव्ही आपल्या घरा कडेन व्हरतालो बाकीचे 9 जे आशिल्ले पळय न्ही ते बिलां तुमच्या हाडप बिलां हांगसर लावप आनी पयशे आसा ते म्हणजे टीव्ही ना आनी अशें अशें 40 पयशे जे आहा ते रिकवर करतले न्यू बँकींग. हय. सो जे कोण जेन्युइन लोन घेतला पळय तेंचो एक लोन टेन्युअर आसा तो 20-25 न्ही जवळ जवळ न्ही जाल्यार ते कशें पे करता म्हजे दिसता जवळ जवळ सगळ्यांचो टेन्युअर सोंपिल्लो आसा दिसता आनी सगळे ओव्हरड्यूज जाल्ले आसा. जे कोण जेन्युइन आसात आनी लोक कितें जाता लोक संदी सोदी काही वेळा लोक संदी सोदी आसता काही लोक संदी सोदीत आसता खंय मातशे पयशे भरपाक ना म्हटलें जर जाय तो ताणें करूं ना ते बुडीत खात्याक कित्याक भरपाक जाय आतां अशें थोडेशें. सो म्हजे दिसपान ते सगळ्याचे ओव्हरड्यूज जाल्ले आसात आनीक लोन पिरियड टर्म जे आसा ते सोंपिल्ले आसा. फाटीं तुमी ते हे म्हटलेलें पळय सीएमाच्या फंक्शनाक अनावन्समेंट केल्लो की असले फुडें जायना जावपाक तुमी एक कायदो काडटा कित्याक वी आर कमींग आउट विथ ताजे चडशे प्रोविजन वेगळे करूंक पळयता आनीक आमचे जुलय सेशन जे आसता पळय न्ही त्या सेशनाक कायदो जमली जर जाय कशें आसता म्हाका सेंट्रल आरसीएस आसता न्ही तांचे कडेन वचून एक मिटींग घेवची पडटली आनी नंतर मागीर एका क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी कशें बूक दिवपाक जाता तें क्लोज करतलें. इट्स जस्ट अ वीक आयडिया जातलेंच म्हणना पूण इतल्या वर्सांची बँक ती कित्याक सामकीच क्लोज करून उडय म्हणजे नामो निशाण ना बँकेक आसा पळय तें हावजींग पळयता प्रोसेस कितें आसा.